गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समृता खणगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। गोंय हे एक माणकुलें राज्य। गोंयांतल्यो पोरण्यो इमारती गोंयचो इतिहास सांगतात, पूण ह्या इतिहासा कुशीक बेकायदेशीर बांदकाम जालें जाल्यार पोरण्या गोंयच्या संवसारीक दायजाच्या वाठारांत एक बेकायदेशीर बंगलो उबो आसा। एसआयटीन ताजी दखल घेवन जाता तितले बेगीन मातये भरवण करचो कन्सर्न सिटीजनान सरकारा कडेन मागला। गोंयांत दिसपट्टी बेकायदेशीरपणां चलतात। सध्या ओल्ड गोवाचे संवसारीक चर्चीच्या वाठारांत एक बेकायदेशीर बंगलो उबारला। हो वादग्रस्त बंगलो मोडपाची परवानगी पंचायतीन दिल्ली, पूण अजून तो कित्याक मातये भरवण जावंक ना? गोंयच्या सगळ्या आमदारांनी हो प्रश्न विधानसभेत मांडचो, कन्सर्न सिटीजन्सान म्हळां। आता असेंब्ली सेशन चालू जावपाचें आसा आनी हे असेंब्ली सेशनाक आमचो मेन मुद्दो सद्याक आमी खांदा खांद मारून जो फुडें काडला तो जावन आसा इलिगल बंगलो दॅट हॅज कम अप एट ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट आनी तेचे भितरल्यो सगळी डॉक्युमेंटेशन बा सगळी ऑलरेडी हॅज कम आउट। आतां आमकां फकत एकूच आसा की आतां हे असेंब्ली सेशनान 20 तारखेर पयले वी वॉन्ट एवरी MLA इन गोवा तेमी ह्या इलिगल बंगल्याचेर एक स्टार्ट क्वेश्चन म्हणून हो मुद्दो असेंब्लीन मांडपाचो। मेन म्हणजे हे इलिगल बंगल्याचेर डिस्कशन जावपाकूच जाय, कारण दिस क्वेश्चन इज नॉट अबाउट इलिगल बंगलो ओनली एट ओल्ड गोवा हेरिटेज साइट। दिस कुड सेंड अ रॉंग प्रेसिडेंट एंड अ रॉंग मेसेज इफ एक्शन इज नॉट टेकन एज सून एज पॉसिबल। सो एकूच विनंती आसा म्हाजी आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांची, हो मुद्दो असेंब्लीन काडचो आनी हो सारको मातयेक लावचो। तुमकां खबर आसतलें हो इशू कसो जालो तो कित्याक ते आतां जो बंगलो म्हणटा आमी तो इट इज प्रोटेक्टेड सायट, इट इज नॅशनली प्रोटेक्टेड सायट। 1963च्या गॅजेटा प्रमाणे इट वॉज प्रोटेक्टेड, डिक्लेअर एज प्रोटेक्टेड। ह्या जाग्यार कोणाचें कांयच करूंक मेळना, पूण ह्या जाग्याचेर आमचे जे स्टेट डिपार्टमेंट्स आसा तेणी सगळ्यांनी परमिशन दिल्ली आहा। ही कशी मेळली परमिशन? ते कॉमन मनशाक ही परमिशन मेळना। जेन्ना आमी लोकांनी भोवभाव केलो तेन्ना ही परमिशन रिवोक जाली आनी हेजे पयलीं आमी रिवोक जावचे पयलीं भोवभाव जावचे पयलीं आमी स्ट्रिटार जेन्ना रस्त्यार येवच्या पयलीं आमी सगळे MLAजांक लास्ट टायम असेंब्लीन डिस्कस करपाक मेमोरंडम दिल्ले। तेन्ना हे MLA खंयच्याच MLAन आमचो इशू रेज करूना, कित्याक तेणें सिरियसनस नासलें। जेन्ना हांकां कळलें, जेन्ना हे फॅक्ट्स भायर सरले, लोकां मुखार येयले फॅक्ट्स, बाबा एक कशें फ्रॉड केला, जिका एक फोमटी हाली तिका एक पेडणेचें घर एक 60 किलोमिटर पयस आसा तें हाडून दाखोवन CR ताका कशें परमिशन दिला, TCPन कन्जर्वेशनान कशें परमिशन दिला, इतलें जावन मागीर तेंची आमी लोकांचो प्रेशर पडटाच तेंची लायसन्सां रिवोक जाली। आतांचे कंडिशनान तेंचे पंचायतीन ताका डिमोलिशन ऑर्डर दिल्ली आहा, पूण ती आजून एक्झिक्यूट जावना। हांव मागता गोवोरमेंटा लागीं हें बेगीनचे बेगीन एक्झिक्युशन जावचें, कित्याक हो स्ट्रक्चर एक्झिक्यूट जायना इन प्रोटेक्टेड एरिया। सो हांव म्हणना आनी फुड्यान आमच्यो इतल्यो हेरिटेज सायट्स आसा त्यो अश्योच काबार जातल्यो। आनी हांव मागता जे TCP मिनिस्टरान सांगलां ओल्ड गोवा आपूण बफर झोन डिमार्केट करतलो 100 मिटर इज वेलकम स्टेप, कित्याक हे जायत आहलें, कित्याक जे परी हे स्ट्रक्चर रिजनल प्लॅनान दाखयना, डिमार्केट करना, इलिगलिटी चालू उरतली, कित्याक हे जायती डिपार्टमेंटां इनवॉल्व आसता। सो एकामेकाचे ब्लेम घेवन घालता, बाबा ते स्ट्रक्चर नाहलें वो ती प्रोटेक्ट सायट डिमार्केट जाल्ली नासली। सो हांव मागता सेकेंड आनी आमचो म्हाजो एक डिमांड आहा, आमचो सगळ्यांचो एक डिमांड आहा, एक SIT फॉर्म जावची म्हणून, कित्याक जी परमिशनां दिल्ली आहा ती सारकी फ्रॉड दिला। कित्याक ज्या कोणाच्या नांवार परमिशन काडले त्या मनशान एक FIR पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन रजिस्टर केल्ली आहा, कित्याक आपणे केन्ना परमिशन मागोना म्हणून। आतांच आमच्या भावान सांगला ते भाशेन TCPन लायसन्स रिवोक केला, तशेंच पंचायतीन डिमोलिशन ऑर्डर काडला। सो आमचो प्रश्न आमच्या सरकाराक आनी बाकी डिपार्टमेंटांक जांकां एक्शन करपाक ऑर्डर येयल्या तेंच्यांनी इतली डिले कित्याक केल्या आनी डिले कित्याक जाता? आतां जे ओल्ड गोवा वी हॅव क्रॉस्ड 200 days, इट्स अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट आनी एक्चुअली एक्शन बेगीन जावपाक जाय आशिल्लें, आजून पासून एक्शन जायना। आनी हे सरकाराचे तुमी पळयलां आसतलें ऑल ओवर इंडिया वॉट दे आर डुईंग, जे न्यायाच्या खातीर आवाज उठयतात, वॉयसीस ऑफ डिसंट, ते तांची घरां मोडटा, लिगल घरां। आनी हे जे आसा हेरिटेज सायट हे इलिगल बंगलो आसा, दे कॅन इजिली डेमोलिश इट, बट आय डोंट नो वाय दे हॅव कॅप्ट इट, कित्याक तो पॉलिटिकल बीग आहा म्हूण ताका लागून तें खबर ना म्हाका। बट आमचो डिमांड आसा की बेगीनचो बेगीन हो जो इलिगल स्ट्रक्चर आसा ताका डेमोलिश करचो। गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार। सिवरेजीचेर योग्य प्रक्रिया करपाचे बाबतींत गोंय फाटीं उरला हाची खंत भोगता, पूण आधुनीक तंत्रज्ञानाचे मजतीन ह्या उणावाचेर मात करतले, PWD मंत्री निलेश काब्रालान सांगले।
CSRन PWD प्रायोगिक तत्वार दिल्ल्या बँडिकूट रोबोट मशिनाचे PWD मंत्री निलेश काब्राल आणि मडगावचे आमदार दिगंबर कामतीचे हस्तुकी उक्तावण झाले. शिरवाडेच्या सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटार बेरेस्तारा हो बँडिकूट रोबोट लॉन्च केलो. बँडिकूट हो रोबोट ONGC फाउंडेशनाची मजतीन हाडला. मनशाचो जागो घेवन जमनीपोंदच्या गटारांतली कामां करपाक हो रोबोट मजत करतलो. Stations are becoming more bigger as well because of various different elements what the people have experienced in the past. Through the medium of the press and through all of you, I would request all the people of Goa that technology has changed and what was there in the past. I know there were apprehensions, lot of problems even here. Remember Kamath, he is a senior colleague of mine and he has much more experience and he is aware of what problems people face here. And I think now the solutions have come and there is much more improvement. With technological advances, I think we have to show the people of Goa that the national average of sewerage connections is almost 35%. But the average in Goa, we are a modern state, but we are only 17 to 18% of the sewerage connections in Goa. This is how we have to focus, and I feel ashamed to be part of the system. Anyhow, since I have taken over and with this new initiative and with the help of all the people around Goa, the elected representatives like the councillors or the local MLAs, the punches, the apprehensions cast by various segments of society will be able to bring to a logical end, and crores of rupees of pipelines which have been installed to make 50% of Goa into sewerage. With the apprehensions, we will try to see that the apprehension of smell, apprehensions of all of the things are settled, and then maybe we can take Goa to, I'm not saying 100%, but more than 70% of sewage connection network. So with these few words, once I would like to thank ONGC for supporting this program, and with the help of Mr. Rashid and his team, we'll put our team in place, and with your guidance, we'll actually see its implementation for the logical end and work in places where we have problems always, and we'll see that these problems are rectified. And once again, I thank you for bringing this idea in this modern concept. आणि रशीद त्याने हो रोबोट आज हांगा प्रेझेंट केला. पहिली गजाल म्हणजे आमी पेपरांनी वाचत असतात खूब फाटी की कोण तरी मनीस भितर गेल्लो मॅन्युअला भितर क्लिप करपाक आनी तो घुसमटून मेलो, अश्यो खुबश्यो केजीस पेपरांनी येतात. आनी म्हाका दिसता ते सगळे पळयतकीर ही एक अत्यंत बरी गजाल घडटा. म्हणजे रशीद आनी ताज्या फ्रेंडांनी एकठांय जावन हो डिझायन तयार केला. गोंय म्हणटा तो 15-20 स्टेट आसा त्या हातूंत तांणी हो रोबोट्स सप्लाय केला. आनी एक्झिक्युटीव डायरेक्टर आनी ONGCचे सगळे ऑफिशियल्स आसा तांकां सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता की तांणी बरें डिसिजन घेतलें की तो PWDक गिफ्ट करपाचो तांच्या CSRाचे मार्फत. ताचो फायदो खऱ्या अर्थान PWDक जातलो. आनी म्हाका खात्री आसा की काब्राल ताचो मॅक्झिमम यूज करतलो. कोणाक ट्रेन करपाचें आसल्यार ट्रेन करून हें करून आनी तातूंतल्यान एक बरें एक सुरवात जातली की जे मॅन्युअल क्लीन करपाक त्रास पडटात, मनशाक भितर वचचें पडटा आनी केन्ना केन्ना प्रॉब्लेमां जातात, हें सगळें वाचून रोबोटीक हातूंतल्यान सिस्टमींतल्यान जर एक क्लीन करपाक मेळत जाल्यार ती अत्यंत बरी गजाल अशें म्हाका दिसता. आज सगळे कडेन टॅक्नॉलॉजी प्लेस एन इम्पॉर्टंट रोल. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. शुक्रारा गोंयांत संवसारीक अन्न सुरक्षा दीस मनयलो. हाचो मुखेल हेत अन्न वेवस्था बदल करून बरी भलायकी दिवप आनी अन्नाच्या माध्यमांतल्यान येवपी दुयेंसां आडावप. आमी खातात तें अन्न सुरक्षीत आसचें, तशेंच संवसारीक पांवड्यार अन्नाक लागून जाल्यात दुयेंसांचो भार उणो करपाचो यत्ना खातीर हो दीस मनयतात. आयकात.
consistently well in the State Food Safety Index, we cannot be complacent. Still, a lot more needs to be done, especially on the Eat Right initiatives of FSSAI, such as Clean Street Food Hub, Clean, Fresh, Vegetables and Fruit Market, Eat Right Campuses, Hygiene Rating, RUCO initiatives, Eat Right Schools, Eat Right Station, Eat Right Hospitals. So all these initiatives need to be taken further. The Government of India has got a very ambitious project of food fortification, which is aimed to reduce and prevent the malnutrition, especially in the children. What I want to add from our side is, as far as the CCP is concerned, we have been collaborating with the Food and Drug, FDA. Of course, they have been a great asset to us. We managed to do a lot of implementation, starting from hygiene rating. We covered almost all the eateries, whether it is small or big, from small coffee shops, cafeterias, right up to the 5 stars. And we got excellent cooperation from all of them, cooperating very well, and we tend to go a long way. So as far as the schools, we called for a meeting of all the schools, and the schools agreed. Initially the response was a bit lukewarm, then of course it turned, and now they're full of enthusiasm. And they are actually calling and looking forward for further meetings with us to take this mission forward. Because the ultimate aim is to deliver good, clean, healthy food, not only to the citizens of Panjim, the residents of Panjim, but also the visitors and the tourists who come in, both national as well as international. It goes a long way to send a message that the tourist here, the visitor to Panjim, is eating clean, hygienic food. The response also, as far as the US oil is concerned, most of these eateries, the small towns, they used to use the same oil repeatedly, start in the morning until the late evening, use the same oil. Now things have started to change, and they are cooperating with us, handing over the used oil. Present agencies and penal agencies take it and they convert it to soaps or whatever. But it is a start, and it is a very good start. It has gone a long way. We are also proud to state that Panjim is, along with the FDA, the signatory for the Milan Pact. We have signed the Milan Pact when we were in Delhi, and being among the top 11 cities, I think it's quite a feather in our caps. Because if pride is a sin, then of course we are a sinner, because I'm really proud of our achievement that we have done. And the whole idea is to inspire, protect and detect against the foodborne diseases, besides spreading awareness about human health and also ensuring our economic prosperity. But here I must tell you that food safety is just goes beyond centuries back to the UN resolution. It is as old as our Annapurna Shatakam of Adi Shankaracharya, and is as old as Upanishads. I must tell you here, there is one shlok which says in Annapurna Shatakam composed by Adi Shankaracharya, which says, Annapurne Sadapurne Shankara Pranavallabhe Jnana Vairagya Siddhatam Vikshandehi Cha Parvati. The food we take, the food we offer, it gives us knowledge, it gives us salvation. So there is every responsibility, as Madam rightly said, with so many programs and so many initiatives we have taken. It is built into our tradition and culture, running from centuries, and we must ensure that the food we offer and take is rightly and properly cooked and preserved and stored and distributed and as per the principles of hygiene. घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयचे भलायकी खाते गोंयांत 8वे आंतरराष्ट्रीय योगा दीस मनोवपाचे आसा. सगळी भलायकी केंद्रां उपकेंद्रांतल्यान 21 जूनाक योगा दीस संबंधित कार्यावळी जातल्यो. पूण मुखेल कार्यावळ सांजे 6:30 वरांचेर बांबोळीच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत जातली.
हे संबंधातली सविस्तर माहिती आयुषाची उपसंचालक डॉक्टर मिनल जोशीन दिली. ऐकात. This year we are celebrating 8th International Yoga Day. आज़ादी के 75 साल, आज़ादी का अमृत महोत्सव या टायटल पोना आमकां 75 places all over India which are iconic places and they have got some iconic importance. Those places are supposed to be celebrated for International Yoga Protocol, and there all governments, important ministers, government representative are going to celebrate in their own jurisdiction, their area. In Goa also, under Directorate of Health Services, Ayush Cell with Department of Sports and Department of Education, district state level celebration of Yoga Day we will be conducting at Shyama Prasad Mukherjee Stadium at 6:30 AM on 21st of June. Chief Minister will be our chief guest. Special guest will be Shri Shripad Naik and our that area MLA Madam Jennifer Monserrat will be there. Also Chief Secretary will be also our guest. So Goa State. So we will be celebrating this 8th International Yoga Day in our all public health centers, community health centers, urban health centers, sub-district Goa hospitals, then Ayush Health and Wellness Centers, Yoga Wellness Centers and Wellness Centers. So under our jurisdiction of Directorate of Health Services and Ayush Cell, around 75 places we are going to cover, which will be our centers and our sub-centers. We will be inviting the local MLAs or local important public figures over there as guests, and we will be performing at Shyama Prasad Mukherjee. We have invited 400 school students and other departments, government departments, and their officials also will be attending. From central government, 2 places were declared as iconic places: St. Cathedral Church, Old Goa, and Fort Aguada. जितली गरज सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटाची आसा तितलीच गरज गावांनी गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांटाची आसात. ओल्या कोयराचे प्रक्रिया करपी पयलो मॅन्युअल प्लांट घालपाचो मान पुराय गोंयांत कवळेच्या पंचायतीक मेळ्ळा. हाचो अभिनंदन दिसता. हेर पंचायतींनी हाची देख घेवची, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले. कोयराचेर योग्य प्रक्रिया ही फोंडे वाठारांतली एक समस्या, पूण कोयराचो योग्य तरेन विलो लावन तातूंतल्यान सारें निर्माण करपाच्या बाबतींत कवळेचे पंचायतीन बाजी मारल्या. कोयराचेर प्रक्रिया केल्या उपरांत म्हयन्यान सुमार तातूंतल्यान सारें मेळटा तें झाडां रोवपांक वापरूं येता. ते विशीं सुदीन ढवळीकरान कौतूक केलें. जाल्यार थळावो सरपंच राजेश कवळेकरान प्लांटाची म्हायती दिली. पळयात. आज खूप उमेद जाता की आमचो प्लांट रिस्टोर जाता. ॲक्च्युली आमची प्लांटाची डेली कॅपॅसिटी 1.5 टन आणि आमचे जवळ जवळ 1200 टन डेली 1200 किलो डेली आमचे कलेक्शन जाता. सो हो लक्ष्मीनारायण हो आमचो सध्या टेक्निशियन आसा आनी 1 म्हयने तो ह्या प्लांटाचे सगळे देखरेख तो करतलो, ट्रेनिंगूय दितलो. आनी प्लस आमचो आमी इन्सुलेटर आसा, डायपर, सॅनिटरी पॅड जावं बार्बरी जे केस बी आसता तो पर डे 500 किलो ते इन्सुलेटराचेर वतले. आनी एकंदर हे प्लांटाचो कॉस्ट 48 lakhs आसा. तितूंत भितर आमचो तो एक कंपोस्टर आसा, फ्री कंपोस्टर तोय आसा. सो लोकांक ही फॅसिलिटी दिवपाक लागून कवळे पंचायतीन फर्स्ट इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. टोटल 19 पंचायती भितर आमी हो प्लांट घेतलेलो आसा आनी गोंयान हो पयलो प्लांट. आनी टोटल हो मॅन्युअल प्लांट तो जवळ जवळ ऑर्गेनिकाची जे खत तयार जातलें ते खत
40 दिसां नंतर हेतून तयार जाता आनी आमकां ऑलरेडी ते खता लागून काणकोणच्यान ऑर्डर ऑलरेडी आयिल्ली आसा. दिसता कितली टन आयिल्ली आसा? 1 टन आमकां ऑलरेडी ऑर्डर आयिल्ली आसा. आनी तेचे जे लिचड येता ते लिचडूय बी बाकीच्या गोष्टीन यूज करपाक मेळटा, शेतान यूज करपाक मेळटा. सरावंडींग घरा भोंवतणी समज ते मारले जाल्यार बारीक जीव जावं जराळ ही जायना. गार्बेज ही कोण दुसरो मनीस करना, आमच्या घरा आमीच गार्बेज करता प्रत्येक जण. हे पयलीं कन्सेप्ट प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. जशें सांडपाणी प्रत्येक घरांत आसा आनी हे सांडपाणी ट्रीट करपाक जाय जाल्यार सिवरेज प्लांट जाय. तशेंच गार्बेज ट्रीट करतलो जाल्यार गार्बेज प्लांट जाय. पूण कंस्ट्रक्शन ऑफ गार्बेज शेड अलॉंग विथ अदर इक्विपमेंट हे आमी करनाशिल्ले आनी त्या खातीरूच ते करपाक लायले, कारण ताची नीड ऑफ द अवर आशिल्ली. विघ्नसंतोशी लोक एखादले कितेंय करून वता पूण मागीर तांकां पश्चाताप जाता. आतां पश्चाताप जातलो हें पळयले नंतर तांकां नक्कीच पश्चाताप जातलो. तांकां बरे विचार तांच्या मनांतल्यान मुखार वतले, ह्या बद्दल दुबाव ना, कारण हातूंत वास कांय ना. म्हाका याद जाता दुर्भाटकारांचे. हांव मानता अजून दुर्भाटकारां हांव मना बसून मानता, कारण एका उतरार तांणी घराच्या मदीं सिवरेज प्लांट घातलो आनी आज सुद्दां ताचेर डिस्कशन केलां म्हणजे काही दुर्भाटकारांनी की एकूच असो प्लांट इतलो घरात तेकून आसून सुद्दां वास येना म्हणून. ह्याचे श्रेय हांव घेना, हाचे श्रेय त्या टॅक्नॉलॉजीचे सीटेक टॅक्नॉलॉजी जी गोंयांत आयली ताचे. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. या सप्तकात सुके हवामान पळोवपाक मेळ्ळे. कांय मोजके सुवातांनी पावस शिरशिल्लो. आयचे हवामान सुके उरतले पूण फाल्यांच्यान उटंगराचो पावस पडूं येता. या सप्तकात चडावत तापमान 30 डिग्री सेल्सियस उरतले. चडीत आनी उणें तापमान 31 आनी 25 डिग्री सेल्सियसाच्या लागसार उरूं येता. नुस्तेमारी करप्यांक सादुरतायेची शिटकावणी दिल्या. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.